Everyone, a very good morning and welcome back to another vlog. तर फर्स्ट ऑफ ऑल केशे आहाय तुमी सोगलीं सजमत बरें आहाय म्हण तुमी आनी आमी जाल्यार सगलीं बरें आहाय. आनी आतां वयता आनी एबनेर दाखयता तुमकां कित कोत्ता तो. आतां येयला आसतलो दोतनीसोन. Okay, hi guys, good morning. तर आतां दोतनीसोन बीन येयलो आनी आतां चिकन रोल खाता. बरो मम्मी आनी वेंचीला आतां उठोला. दोन मिटींग बीन आसलोली आनी मामा मिटिंगेक गेल्ली आनी मागीर आमी थिंगसो येयलीं दोगांयनी. वेंचीला सांगलोलें एक्चुली मिटिंगे वचपा, म्हळ्यार तें मिटिंगे येयलें ना, तेका लागून मागीर मामा येयली आनी मागीर आमी गारेन मागीर बीफ हाडपा गेल्ली. आनी आतां बीफ हाडपा वेंचीला बरो वता म्हण तुमी. आनी आतां मुगे चिकन रोल खाता. चिट्टां हांगाळ्या ती कातोल्या बरी कोण आनी धुयल्या आनी ती मातशें सुरयेन हें केला, मर्डर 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 केल्या. तितें मीठ लायता मातशें दवरता इतलें. ही रेसिपी घायलो आसा मुगो. हय, रेसिपी दाखयना गे आतां सद्या तूं कितें कोत्ता तें चोवचें येयलो. एबनरा फेवरेट न्हू ती. ओके चलो, याद दोत मुगे तूं, हांव वयता. म्हाका चाये क्रॉकेट हाडो खंय आनी त्यो सान्नांचे क्रॉकेट हांवें ऑलरेडी खायले. आतां दाखय तुमकां दोन उरले. आनी सान्नां आनी ते मापणा चिकन रोल हाडले. आतां दोन उरले तेवूय काबार कोता आनी मागीर मेळया जेवणा वखदार. ओ गो सिम्बा, कैसा है? गुड मॉर्निंग my pineapple. पारया वास येना तुका? चल गायज, आतां जेवणा बांगड्या पार फ्राय केला आनी कोकण दुदया एटूर सुंगटां घाय सुंगटां. पारया वासान सारकें तोंडा उदकां येता सारकें. वाव, वेंचीला तेंका रुमा हाडलो त्या वासान धांवन येयलें. चोय गायस, आतां हांव जेयता. सो एटूर आहा, आंकुरा भाजी आहा आनी पारो. आवय केसो कोत रे तूं सारकें. म्हज्याय तोंडार रुची सुट्टाय. कितें जाता रे तुका? झटका येताय काय म्हण? आतां हांव जेयता आनी मागीर आतां हांव जेयलो. आतां हांव फ्रुट चॉकलेट खाता आनी एक आतां आफ्टर शेफ जाता. कुर्ता ऑर्डर केलो कॉटन. चोया केसो आहा तो स्लीवलेस केलो ऑर्डर. दाखयता तुका. हो कलर केल्लो दुसरो कलर केलो आमी येल्लो केलो काय म्हणून? येल्लो केलो तुवें? ना, येल्लो करूं ना, सगळें येल्लो येल्लो चड जाताय. ना, हो दुसरो, हो दुसरो मगे दोन केल्ले मिशोचे. तूं चड बारीक आहा दिसना कोत्ते भाशेन न्हू. बरें आहा, फीट बी सारकी आहा. हय, आतां म्हणटा म्हण तूं लूज येयलो म्हणून. बरें आहा. मिशोचे मुट्टू आमकां तितू असो विस्वास ना, because एक पार्ट न्हू फ्रॉड जाला आमचे बारा. आमी ऑर्डर केलो कितें आनी येयला आनी कितें लायक दुसरो प्रोडक्ट एसो येयलो तेका लागून. आनी मागीर तेंगे एक्सचेंज करपा लोफडे ओडले, तें जायना, एक्सचेंजूय जायना आसलोलें, नाय म्हूण रिफंडूय मेळना आसलोलो. मागीर हांव म्हळें आसती म्हूण. तर आतां कितें कोत्ताय न्हू लायक कुर्ता बी कोत्ताय जाल्यार मातशें चोयनू कोत्ताय सारकें. ओके बरें आहाय जाल्यार रिव्यू बी बरें आहाय आनी क्वॉलिटी लायक बरी आहा जाल्यारूय कोत्ताय, ना जाल्यार कोनाय. आनी ते आनी येवपा आहाय मामागे कुर्ता मिशोचे सोन. आनी मागीर ते दाखयता तुमकां येतरी. आज सद्या ते येयले ना, आयज फक्त एकू येयल्लो. आनी क्वॉलिटी वायज फिट बी सगळें बरें आहा. सायज बी सांगलो ते हिसाबान येयल्या सगळी. आनी आतां वयता नेल पेंट लायता, चोयता मरून लावपाचो पिंक लावपाचो, चोयता खंयच लावपा तो, दाखयता तुमकां. तर इचोय लायली मातशें दाट एश जाल्या ती. बेस कोट जो आहा न्हू तो मातशें दाट जाला, तेका लागून मातशें नेल पेंट मातशें आलोलेशी आसता ती. हाल म्हळ्यार चेंज करता ती हांव. मोती मारल्या मरुनू लायतलें, नाजाल्यार आनी खंयचो कलर लायतलें, बट बरो कोन्न लावपा जाय. बट लायता तेन्ना बेस कोट लावपा ना because कळ्ळें न्हू म्हाका बेस कोट दाट आहा. बट एक एडवांटेज म्हळ्यार बेस कोट लायले जाल्यार न्हू पील कोता आसतो न्हू बरें सुसेगाद येता, नाजाल्यार रिमुवर घेवन काडपा पडटा. आनी हे एक्चुली न्हू gel nail paint, gel nail paint न्हू बरें ग्लॉसी लूक दिता आनी बरें दिसताय बी एज कंपेरी ती शायन अशें येता न्हू तेजेरू. आनी ओके चोया नेक्स्ट कलर खंयचो लावपाचो, नाजाल्यार हीच लायतलें. आनी आतां या चोया एबनर कितें कोत्ता तो. आनी या या चोया एबनर कितें कोत्ता. एबनर हांव मागीर दाखयता, पयलीं एक बरो वास येता तो चोया केसो तो, केसो घेता वास बरो येता तो. म्हाका वास येना, म्हाका थंडी जाली. हांव हांव दाखयता तुमकां केसो वास येता तो. तुका वास येना रे केसोलो पायनएपल. आवय केसो जांबोड काडटा ते नेल पॉलिश चोय. मुगे पूत मोगा सिंबा. ताता कर ताता कर ओ ताता कर. आवय बरें हें कास्टाचें शेपडी तेज्या बरें आहा. मंगूस येता सिंबा म्हण तूं घरांत घेनशी मंगूसांक. कोण हांव? हांव सिंबा भाशेन न्हय ती दोग जाण मंगूस. दोन मंगूस आहा. एक तूं आनी ना थोडा हायली हायल म्हण झगडो येयलो कडेन. जीम टेस्ट केल्या हांव. हांवें केलें ना, हांव जीम खायना वच म्हळ्यार देखून तुवें टेस्ट केल्या तुका सांगो जायना. ती तेंकां मंगूस खाता तूं आनी हांव. चोय मामा गार्डना उदक आतां. आगे पावस पोट मुगे हितून. कितें आहा? बट शेडींतल्यान पोणा एश कोन्न जोड मान पोट आसतलें. तुमकां उदक जाय रे झाडां न्हू. हांवें कितें काळें, हांवें कितें काळें, हें कितें गे बरें तो ना न्हू. ओके तर मागीर मामा पोटा मातशें भूक लागली म्हणून आमी पेस्ट्री पॅलसा येयली. थिंगा आमी कॉफी पिली, पिझ्झा घेयले आनी मामान चीज पॅटीस घेयलोले आनी एबनरान मागीर मशरूम पॅटीस घेतले. सामोसा सामोसा. तुमचो व्हिडिओ लायक जाय जाल्यार लायक कराय, न्यू आहा जाल्यार सबस्क्रायब कराय. And till then see all in the next vlog. आतां आनी मातशें केस उरताय. And bye, good night guys, see all in the next vlog.